आमचे नॅशनल कन्व्हिनर श्री अरविंद केजरीवालान एक अनाउन्समेंट केला, we will have a national town hall against the forced E20 petrol. National town hall जातलो दिल्लीक कॉन्स्टिट्युशन क्लबान आनी तो जातलो 1 ऑगस्ट, शेनवारा 1 ऑगस्ट सकाळचे 11:30 वरांचेर. आतां ऑफकोर्स सगळ्यांक दिल्लीक वचूंक जावचें ना, so we are also providing a way to join online. So गोंयकाराकूय ह्या नॅशनल टावन हॉलान जॉयन जावपाक एक संदी मेळटली आनी आमी मागता की सगळ्या गोंयकारांनी जॉयन जावचें. आनी जॉयन जावपाक फक्त तुमकां एक व्हॉट्सॅप मेसेज धाडचो पडटलो. तुमकां हांव तो नंबर आतां दिता, 8588833212. परत एकदां सांगता, 8588833212. हो तुमी नंबर, हाजेर एक व्हॉट्सॅप मेसेज धाडात आनी तुमकां शुक्रार पर्यंत आमी ऑनलायन जॉयन जावपाचो तुमकां एक लिंक धाडटले. जशें जेनझीन आनी आमच्या देशाच्या युवकांनी आनी स्टुडंट्सांनी ह्या सरकाराक बुद्द दाखयली की if we are united and if we are persistent जाल्यार सरकाराक सुद्दां वागचें पडटा. सो अशा तरेन म्हाका दिसता हो सुद्दां इशू आमी बरे तरेन घेवंक जाय, सगळ्यांनी एक जावन येवंक जाय.